देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. हो संवसार क्षणीक जावन आसा आनी जेजू क्रिस्त मनशा पूत परत येता. आनी ह्या मनशा पुताचें येणें, जेजू क्रिस्ताचें येणें लागींच आसा भाव भयणीनो. देखूनच जेजू क्रिस्त आपल्या उतरांनी थंयसर सांगता, बांदप्या वयर दवरलो एकी फातर उरो आसना म्हणटा. थंयसर आशिल्ल्या देवाळा विशांत थंयसर वर्णन आसल्या त्या लोकांक जेजू क्रिस्त सांगता. आनी अंत काळार अशेंच घडतलें. सोबीत रावळ्यारां बरीं मंदिरां आसतलीं, पूण नीज जावन देवाक आराधन थंय चलतागी म्हणलें सवाल भाव भयणीनो हांगासर सांगता आनी तो म्हणटा, जेजू क्रिस्त म्हणटा, "आळे मनशा पूत हांगा आसा. तो हांगा आयला आसलें घडपां कर्ण जायतो लोक तुमकां ओडटलो, पूण तुमी फसनाकात" म्हणटा. हाच्या नंतर राष्ट्रां वयर झुजां घडतलीं आनी सकट जातलें. हे सकट अंतीम काळाच्यो सुचना जावन आसात. वय भाव भयणीनो आज आमी आमचे दोळे उबारल्यार हेंच घडना गे. संवसारांत अंत लागीं येवना गे. खंडीत अंत लागीं आयला. अंत म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक जेजू क्रिस्ताचें येणें लागीं आयलां. आनी जर तर जेजू क्रिस्ताक निरिक्षा दवरून कोण जर तर जियेता जाल्यार ह्या अंतीम काळार बेंदिसाना बगर तुमी भियेनाकात. बगर अंत तक्षण येवना. आखांतून पडनाकात. ह्यो संगती घडोवंकूच आसात. वय आमकां धैर्य आसता भाव भयणीनो. कित्याक तो जेजू क्रिस्त आमच्या सांगात आसा. कश्ट चुकले नांत म्हळां जेजू क्रिस्तान. पूण धैर्य घेया हो संवसार हांवें जिखला म्हणटा जेजू क्रिस्त. संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा म्हणून ताच्या आत्म्याक आमकां दिलां भाव भयणीनो. वय पूण आमकां कळीत आसा जेजू क्रिस्ताचें दुसरें येणें आसा. आनी त्या येण्या पासत आमी तयारी करनासाव. जेजू क्रिस्ताच्या येण्या पासत आमी राखून रावल्या. वय ह्या संवसारांत जर तर ह्या संवसाराची निरिक्षा दवरून आमी आज म्हणशेर जियेल्यां जाल्यार आज आमची ती चिंतपां बदलिया भाव भयणीनो. वय जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक नेसिल्ल्याक मात्र देवाचें मंदीर जावंक जाता आनी हें मंदीर नश्वर जाल्यारय जेजू क्रिस्ताचो आत्मो आसल्या हर एकल्यांकी जेजू क्रिस्त परत जिवंत उठयता. ताचें बरीच करता आनी ताच्या त्या शाश्वत निवासाक आपोवन व्हरता. तर असल्या संगतींनी निरिक्षा दवरून बसलेल्याक कोणाय की कोणी नाश जायना. बगर तो भियान बसना. बगर धैर्यान बसून ही सुवार्ता परगट करता. तांचे थंय धैर्य आसता. तांचे थंय मोग आसता. वय भाव भयणीनो पिकावळी येतेश्ट आसा आनी तें पीक थंयसर लूण एक घालूंक आसा भाव भयणीनो. हेच्या पयल्या वचपान आमी पळयता थंयसर कोयती आशिल्लो एक देवदूत थंयसर लूण एक तयार जाला. वय कोण तो? जेजू क्रिस्त न्याय तीर्प करूंक येता. बेळ्ळें आसलें ताच्या तुप्यान घालता आनी थंयसर कितें सकट पोल आसा तें सगळें उज्यांत घालून लासतलें म्हणून जेजू क्रिस्ताच्या उतरांनीच आमकां परत जेजू जागोवन आसा आयच्या दिसा. वय अंत लागीं आयला भाव भयणीनो. सर्ग आनी यमकोंड आसा. वय न्याय तीर्प करूंक जेजू क्रिस्त येता. हांव खंय सर्गाक येता गे यमकोंडाक येता गे म्हणून आमच्या ह्या जिणेंतच निर्धार जाता. हांव कितें विंचतां तेंच म्हजो निर्धार सांगता. ह्या संवसारान जर तर जेजू क्रिस्ताक सस्नीक जिविता पासून हांवें विंचलां जाल्यार खंडीत सस्नीक जिवीत आमचें जाता आनी त्या निरीक्षेन आमी जियेता. जर तर जेजू म्हणून नांव उलो मारून संवसार हांव आशेता जाल्यार खंडीत आमी आशेवचें यमकोंडाचो. कित्याक हो सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा आनी सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केलो तो यमकोंड येदोळसूं तयार जाला आनी जेजू क्रिस्त येताना थंयसर कोणें विंचवण केल्या तेंच ताका दितले. पूण आज आमी जागृत जावया, फाटीं परतुया, पश्चाताप भोगून जेजू कुशीन आमी फाटीं येवया भाव भयणीनो. आमेन.